दुसरी गजाल आरडीए बद्दल. आतां तुमचे कडेन सिलिंडराचे परत आयिल्ले आसा, बिलो पॉवर्टी लायन तांकां सिलिंडर दिवपाचे. सो अगेन तुमचेर परत लोड आयलो, अगेन तुमचेर नदर आसतली सगळ्यांची. केन्नाच्यान मेळटले लोकांक हे सिलिंडर? हांवें म्हणलें आसा, बाय जून एंड म्हणल्यार ह्या म्हयन्याच्यान आमी ही येवजण जी आसा, थ्री फ्री सिलिंडर्स दिवपाची योजना, बाय जून एंड म्हणल्यार आमी इम्प्लिमेंटेशन करपाक सुरवात करतली. फर्स्ट फेजीचेर जे बीपीएल फॅमिली ज्यो आसात, almost 37,000 and odd figure आमचे बीपीएल फॅमिलीज गोंयान आसा आनी त्या बीपीएल फॅमिलीक पयलू आमी ह्या जून म्हयन्या पासून आमी कार्यान्वयन करतले. सेकंड फेजीचेर we are going to go for a income criteria. ह्यो आमी डायरेक्ट दिवपाक शकता, कारण ह्यो बीपीएल फॅमिली ज्यो आतां already registered with the RDA. मागीर आमी एप्लिकेशन फॉर्म बीन आमी जनरेट केल्लो आसा. तदनंतर आमी इन्कम क्रायटेरिया, जाका maximum 4 to 5 lakh, that income slab अजून हांवें फिक्स करूं ना, minimum 4 to 5 lakhs हेजे भितरूच आसतलो. एक तर 4 लाखा सकयल जाचे इन्कम आसा तोय अवेल घेवपाक शकतलो. फॅमिली इन्कम, फॅमिली इन्कम म्हणल्यार आवय बापूय आनी अनमॅरीड जे भुरगीं जर तेंचे कडेन जर कितें जर आसली जाल्यार ते तेंचे इन्कम म्हणजे 4 लाखा सकयल जाल्यार सेकंड फेजीर तांकां आमी दिवपाक सुरवात करतले, which was already promise by the Bharatiya Janata Party's manifesto. हय, आनी ते केन्नाच्यान जातलें? एकदां सुरू जालें म्हणटकीर it will be automatic. तेन्ना आमकां अर्ज मागचे पडटले न्ही. ह्या 37,000 फॅमिलीक आमकां अर्ज मागोवपाची गरज ना. सो तांणी सिलिंडर घेतलो की तांच्या बँकेन पयशे येतले सिलिंडराचे? सपोज एका वर्साक आमी तीन सिलिंडर फ्री, एका वर्साक तीन. त्यांनी जर एक 12 घेतले जाल्यार तातूंचे तीन सिलिंडर आमी पयशे, तांकां सच लागले, तीन सिलिंडर आमी. हे तीन सिलिंडराचे पयशे केन्ना येतले? We are going to start it from the June न्ही. पयशे दिवपाक ऑलरेडी बजेटरी अलोकेशन आसा. न्ही न्ही न्ही, आतां जुना नंतर सिलिंडर घेवपाक शकता. हय, आतां एक Count वर जातले ते फ्रॉम मागीर. मार्च, एप्रिलाच्यान सुरू financial year, April to March, 31 March. हेतून आमी पळयतले बाबा केन्ना आमी कितें एकाच फावटी ते तीन सिलिंडराचे पयशे घालपाक न्ही. We will wait until the last day of that current so financial. मार्च एंडाक तांकां 31 मार्च आमकां कळटलें त्यांनी कितले सिलिंडर घेतले आनी ताका आमकां कितले फ्री दिवपाक तीन जाय. सिलिंडर. तीन सिलिंडर आमी तांकां फ्री दितले. ताचे वयर दिवप ना. पूण ताचे परस कमी घेतल्यार कमी दिवपाचे आनी दोनूच घेतले जाल्यार दोन घेवपाचे. ना, दोन घेतले 2 लाख. नॉर्मली तशें पळोवपाक गेल्यार स वयरूच लागता न्ही म्हयन्याक. थोडे थोडे घरांक फॅमिलीक एक दोन म्हयन्याक एक सिलिंडर लागता, मागीर तांकां तिनूच सिलिंडराचे पयशे पेड करचे पडटले. तीन सिलिंडर आमी तांच्या अकावंटाचेर आमी ट्रान्सफर करता. Direct benefit. Direct transfer. Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook, and Twitter. Welcome to Sunshine Hospital, where excellence meets compassion. We specialize in diabetology, laparoscopic laser surgery, cardiology, acidity, and pain management. Our mission is to provide healing and hope to every life we touch, with kindness, integrity, and respect. Our vision is to become a world class medical center, providing service that is conscious and optimal at an affordable cost to all citizens under one roof. Meet our doctors. They are well qualified, well experienced, good communicators, and empathetic towards the patient's needs. They embody the core values of compassion and excellence. When you or a loved one needs care, turn to Sunshine Hospital. Not only do we have all the latest technology, but our facilities are designed with your comfort in mind. Our goal is to offer the best possible care for you and your loved ones.